शुभ वार्ता मार्क आवस्वर 10 वोल 32-45. शीस आतां जेरुजलेमाक सोडून वेच्या वाटेर ते आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतलो. तांचे शीत विजमीत जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतलो लोक भियेल्लो. तवळ बारान परत्यान कुशीन आपोवन आपणा बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयान तो अशें सांगी लागलो. पळया, आमी आतां जेरुजलेमाक वेतांव. थंय मनशा पुता दन प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातान दितले. ते ताका मरणाची शिक्षा थारयतले आनी अन्य जातींच्यांक अधीन करतले. ते ताची केळकुलां करतले, ताचेर थिंपी उडयतले, ताका जेरबान मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडटले. पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठतलो. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजूसाशी येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा. तो तुवें आमकां करी जै. हांवें तुमकां कितें करी जै म्हूण तुमी अपेक्षितात? विचारले जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं ताचे महिमेंत पावतस. आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उज्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसय जै. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पियेता ती काल्स तुमी पिवंक शकतात की? सकतांव म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, आनी हांवें घेवंक आसा तें स्नानी तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक चर्शी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचे बलात्कार अधिकार चलयता. आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक आडसून धरतात म्हूण तुमी जाणा. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावन दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावन दी. नियाळ. जुआंव आनी जाकोब बाबाव जावन आसले. जेजूच्या आपोस्तल जावन आसल्या तांचे थंय उंचली आशा आसली, महान आनी नांवार्दीक व्यक्ती जावची. देखून तांची आवय जेजू लागीं उपकार मागता, तांकां आपल्या राज्यांत उंचले हुद्दे दिवन दाव्याक आनी उजव्याक बसाचें करूंक. पूण जेजू तांकां वर्ते जायचे तर पयले खालते जायचे म्हणली शिकोवन दिता. अधिकाऱ्याक ह्या संवसारांत जावचो कश्टाक जेजू जाणा आसलो. देखून तांचे आपल्या शिसांक तुवें तुमचे मदें तशें जायनाये म्हणले जाणवाय पयलेंच दिल्ली. जेबेदेवाच्या पुतांक जाकोब आनी जुआंव त्या संवसारी कसलेंच वडपण लाबलें ना, तरी ते निजाकी वर्ते जाले. जेजूच्या आपोस्तलां पैकी जाकोबान पयले जेजू खातीर प्राण त्याग केल्लो. जुआंव तें आमकां मोगाची सुवार्ता आनी उगडापणाचो ग्रंथ लाबलो.